सर्वेस्पर बदलाना. तुमच्या पूर्वजाच्या काळातावन तुम्ही म्हज्या कायद्यातावन पयस सरल्यात आनी तुम्ही ते पाळोवंक नात. मालकीच्या पुस्तकांतले 3:6-7. देव बदलाना पूण आमी बदलूंक जाय. आमी आमची जिणी बदलून जेजू सशीन आयिल्ल्या वेळार तो आमकां सांगता आमी ताचे कायदे पाळून ताचे सशीन येवंक जाय आनी ताच्या कायद्या सरी जावन ताच्या उपदेशांक सरी जावन आमी जेजू सशी पाटी येजे आनी आमची जिणी बदलिल्ल्या शिवाय आमकां कितेंच मेळना. कित्याक सोमी देव काल आज आनी सदां काल तस्सो तो बदलाना. हेब्रावांचें पत्र 13:8 सांगता. त्या देखून आमकां कितेंय जाय जाल्यार देवान दिल्ले करीत आमकां कोणायकी कितेंच मेळना. जॉन 3:27. मालकीच्या पुस्तकांत हांव सेरेस्पर देव बदलाना. म्हजी शिकोवण जावन आसा इस. कित्याक म्हळ्यार आमी बदलल्या शिवाय आमचें तें कितेंच अजाप जावं कितेंच घडना. कित्याक जेम्स 1:17 म्हणटा हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणें सर्गींतावन देंवन येता. सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावन आसच्या सर्गींच्या बापातावन तें देंवन येता. त्या बापा तें बदलावण ना, बदलावणाची सावळी सयतना म्हणटा देवाचें उतार. होय, हर एक उत्तम दान आनी हर एक उत्तम देणें आमकां सर्गींतावन उत्तम देणें जावन दिलां. बापान आमकां दिलां जेजूक. तो जावन आसा उत्तम देणें. देवाचें उतार सांगता जॉन 3:13 सर्गींतावन देंवन आयिल्लो मनशा पोत शिवाय कोणी सर्गीं सोडूंक गेल्लो ना. देव म्हळ्यार उजवाड. त्या देखून त्या उजवाडातावन उपजल्लो खरो देव जावन आसा जेजू. त्या उजवाडान आमी चलतां जाल्यार आनी ताच्या वाटेन आमी चलतना आमकां कितेंच उणें जायना. कित्याक ताणें सांगलां तुमचो संतोश हांव भरपूर करतलो आनी तुमी जियेतल्यात कित्याक हांव जियेता म्हण देवान सांगलां. त्या देखून आमी कुडीच्या दोळ्यांनी न्हय आत्मीक दृश्टीन आमी चलोवंक जाय, नाजाल्यार आमी आदलोवन पडटा. आमकां अंतराच्या ह्या संवसारांत न्हू उजवाड म्हणल्यार सर्गाक आमी पावा जाय जाल्यार आमी आमची पातकी जिणी बदलूंक आसा. वय ह्या पवित्र पुस्तकांत हर एक कडेन उतार सांगता तुमी पातकी जिणी बदला सर्गींचे राज तुमकां राखून आसा. वय ते सर्गींचे राज जावन आसा. आमी ह्या संवसारांत आसतना देवाची नीत पाळची आनी समाधानान जियेवचें आनी पवित्र आत्मो दिता ते संतोश आमी बगोवन हांगा जियेत आसतना आमकां खंडीत सर्गा राजार आमकां प्रतिफळ राखून आसा. वय सदांच आमी पवित्र आत्म्याच्या वाटेन आमी चलोवंक जाय. देव बदलाना वय पूण आमी बदलूंक जाय मोगाच्यानो. कित्याक देवाचें उतर आमकां सांगता सर्वेस्पर देवूच आमचो सूर्यो आनी डाल आनी कृपा आनी महिमा ताचे तावन येता. ती आमी कृपा जोडी जाय जाल्यार आनी बाबार्थाक येजे जाल्यार आमी जेजू सशी धांवून येवंक जाय. कशें जोर्दन न्हंयत जुवांव ते हें दितालो काले पविस्तान दितना ताचे तो सांगता पळया देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. तेदाळा ते आसले ताचे 2 शीश जुवांक सांगतात आनी जेजूच्या फाटल्यान वेतात. कसो अब्राम देवाचो इश्ट जालो तशेंच आमी जेजूचे इश्ट जावचे खातीर आनी जेजू समेर सदांकाल रावचे खातीर ताचे सेशीन आमी धांवून येवंक जाय. आमी आमचो संवसार सांडूंक जाय आनी संवसार सांडून आमी जेजूच्या फाटल्यान आयिल्ल्या वेळार आमकां सगळें बरेंच जाता. वय सर्वस्पर देव आमचो सूर्यो. वय त्या उजवाडान सूर्यो म्हळ्यार बायलो सूर्यो न्ही ताचो प्रकाश ताचो उजवाड 10,000 सूर्यप्रास परजळीत जावन आसा. त्या उजवाडांत देव सगळें पळोवंक शकता. आमी देव बदलना म्हणून आमी बदलनासतना रावल्यार तो सगळें पळयता ताका सगळें गोत्ता. आमी बदलूंचें म्हळ्यार कितें? आमी बदलूंचें म्हळ्यार आमची खोटी जिणी सांडूंक जाय आनी आमच्यो वायट संवय आमी सांडूंक जाय. रक्त मांसाचे वंदवणेंतल्यान आमी पयस रावंक जाय. ह्या नश्ट संवसारांतल्यान अंधकार म्हणल्यार ह्या संवसारांतल्यान आमी
पयस रावंक जाय. कितें हो संवसार एकदम कुसून गेला. तुमी जाणात भाऊ भयणीनो, ह्या संवसारान कितें सगळें जावन आसात. मनशाक एक मन जाती बरी कातरून उडोवन आसात भाव भयणीनो. एका मनशाक मोलच नातिल्ले बरी जाला, एस्पेशली एक बायलांक. कितें ह्या संवसारान कितें घडटा, वो सैतान कसो काम करता म्हणून आमी जाणा. आमी न्यूसान पळयता, आमी आयकता, आमच्या कानाक आयकूंक मेळटा. त्या देखून आमी कितें करीत जाय, आमी देवाच्या हातान पडोवंक जाय. कित्याक आमचो भावार्थ घटना जाल्यार आमी ह्या संवसाराक लबधून रावल्या जाल्यार भाव भयणीनो आमचे नाश, सत्य नाश जाता ह्या संवसारान. कित्याक हो संवसार तितले द्वेशान भरला, तितल्या मोसरान भरला, रागान, हांकारान. वय समाधानाचो देव आमचे सांगता आसा देखून तो बेगीनच त्या सैतानाक आमच्या पांय मळान घाल मस्ती दितलो म्हण सांगला. त्या सैतानाक मस्ती जी जाल्यार आमी जेजू तें परतूंक जाय. आमी जेजू तें परतना जाल्यार आमकां कितेंच मेळना. कितेंच आमी आमचो कूड न्ही, आमचो आत्म ओगडायता. तशेंच त्या गंधकाच्या सरोवरांत आमी वळवळाचें पडटा. ताचेन पयलें आमी जेजूच्या हातान पडोवंक जाय. वय आमकां जेजू कसो जाक्केव जेजूक पळोवंक आशिल्लो. तो पळोवंक आशिल्लो आनी रुखावयर बसता आनी जेजूक पळयलें. जेजू ताका सांगता सरारा सकयल देंवन ये. वय आमी खंयच्या घोड्यार बसल्या. पावल कसो घोड्यार बसून वेतालो तशेंच आमी खंयच्या घोड्यार बसून आसा, खंयच्या माथे बाबरी खंयच्या चुंक्या काट्यार आमी बसून आसा तें आमी चिंतूंक जाय. ती खाटी पुरा आमी वमती घालून जेजू तें फाटी परतल्ल्या वेळार आमची जिणी बदलून आमी जेजू सयशीन आयिल्ल्या वेळार मात्र ते ससनाचें जिवीत आमकां राखून आसा. ससनाचें जिवीत आमी मेल्ल्या उपरांत ह्या संवसारांत आमी आमकां तें मेळटा केदाळा आमी जेजूच्या हातांत पडिल्ल्या वेळार. वय मोरी मगदलीन तिचे प्रद्वारपण सांडून जेजू सयशीन आयिल्ल्या वेळार पातकी सगळे फाटी परतले. कित्याक जेजू एकलो मात्र पातकावीण कथावीण निर्दोश निस्कळ आनी निस्कळपटी जावन तिच्या मुखार आशिल्लो. ताणें तिका बक्षिले आनी मुखार पाता करिनाका म्हणून तिका धाडिल्ल्या वेळार तिणें अखेर पर्यंत कोणी नातिल्ली अखेर पर्यंत ती ताच्या पांया मुळान बसली आनी ताचो पाटलाव केलो. वय जेजूक तिणें तेलावंक म्हणून तिणें सुगंध तेल व्हरून गेल्ली. व्हरून वचून तिका मागलें. कित्याक जेजू मेल्ल्या उपरांत पुनर्जीवन जालो. तें भाग तिका मागीर मेळोंक ना, तिका तें पयलेंच मेळ्ळें. त्या देखून आमी एक सुगंध तेलां बरी जाय जे आनी आमची दुकां कितें आसूं दी पातकी जिणी आमची दुकां आनी जेजूच्या पांयाच्या मुळान आमी घालतना जेजू आमकां बक्षिता. हर एक वेळार तो बक्षिता. आमी जेजूक सांडून वयचें न्हय. जेजून आमकां सांगलां हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. तो आमचे सांगता हर एक घडी, हर एक दीस, हर एक वेळार आमचे सांगता आसा. तो आमची दुकां पुसता आनी ताचे योजनांत आमकां भरती करता. वय हांव तुमकां एक घडीत एक सांगता. जेजूच्या मोगातान आमकां कोण आमी जेजूच्या मोगार पडल्या, कोण भावार्थान गट आसा तांकां एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. जेजूचो आमी कितलो मोग केल्यार कांयच आमकां उणेपण पडना आनी आमकां विरोध रावतली कोणूच ना ह्या संवसारान, कोणूच ना. आमी चिंता आमी हांगा आयिल्ले कुडले आमकां कश्ट मेळटात. वय जेजू खातीर आमी कश्ट सोसूंक जाय. कालच्या दिसा एंड्रू बाबान सांगलां, ताचे शिकोवणेन सांगलां, वय आमकां निंदा भोगूंक मेळटली, कश्ट भोगूंक मेळटले. ते आमी घेवंक जाय. कित्याक ताच्यान वर्त्याक देवान आमकां ताची रगत दिवन आमकां विकतें घेतलां. आमी ताची आस्त जाताना आमी भियेजे म्हण गरज ना. कित्याक जेजू आमची सांगता आसा भाव भयणीनो, तो भावार्थ आमकां आसूंक जाय. एक गडीत जावन आसा, एक सोल्जर आसलो. तो पाश्चात्य देशांत तो काम करतालो. ते पाश्चात्य देशांत देव ना म्हणून नास्तीक जावन आसले आनी ताचे सांगता काम करतले समेत नास्तीक जावन आसले. तो एकलो मात्र देव भिरांतीन जियेतलो, मागणें करतालो, पवित्र बायबल काडून हर एक दिसा ताका दुसरे कळी ताका ते वाचूंक ताका संदर्भ मेळनातलो. कित्याक ते पवित्र पुस्तक वाचलो जाल्यार तांकां ते लागड काडटा. तें गोत्ता तुमकां जेजूक कोण जेजू सुमी म्हणून स्विकार करता ते तांकां सूख म्हणलें मेळना. त्या देखून हांव तुमकां सांगता तो बायबल घेवन टॉयलेटान बसून वाचतलो.
टॉयलेटान बसून तो वाचतलो विंगड बसून कोणीय नातिल्ले जाल्यार हांव टॉयलेटाक येता म्हणून सांगून तेय ताचो बायबल व्हरतलो आनी वाचतलो. आनी अशेंच करनासतना एक दीस तो शिरकोन पडटा. कित्याक म्हळ्यार कोणेंगी एक पळोवन ताचो वडील येता आनी ताचे तावन तो बायबल वोन घेतात. वोन घेवन तुमी जाणात भाऊ भयणीनो, युरोपियन कंट्रींत तांणी टॉयलेटान टिश्यू यूज करतात. त्या देखून ताचे मुखारच तो पिंतात आनी टॉयलेटाक कशे पेपर यूज करतात तशे ते पेज काण ते यूज करतात आनी ते डस्टबिनान घालतात. ओ इतलो खंगल जाता ओ शिपाई, ताका खाली करचेंच म्हणून कळना आनी ताका ते थोडे दीस कुडान दवरतात. एक दीस तो टॉयलेटाक गेल्ले दाडा वण्णा म्हजो जेजू म्हजे सांगाता आसा म्हणून चिंतून ताचे तावन म्हाका कोणीय पयस करूंक शकना, ताच्या मोगातान कोणी म्हाका पयस करूंक शकचे नात म्हणून सांगून तो खांय ते टॉयलेटाच्या एका बिन्नांत म्हाका एक उतार म्हज्या जेजूचे मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून पेपर विंचता आनी ताका मेळिल्लें तें उतार जावन आसा रोमन 8:31. जेजू ते देवाचो मोग. वय मोगाळ भावा भयणीनो, तो मोग ताचे तें आशिल्ल्यान ताका तें उतार मेळटा. ताचे उपरांत तें उतार मेळ्ळे जाल्यार ताका कळटा कोणीय म्हाका विरोध रावोंक शकनात. आमी दिंबेर पडून आसतना, जेजू आमच्या मुखार उबो आसतना जर आमी भावार्थान आसाव, जर आमकां कोणूच आमच्या जेजूतान पयस करूंक शकनात भाव भयणीनो. कोणूच ना ह्या संवसारान जेजूतान आमकां विंगड करतलो एकलोय ना. कित्याक जेजू जावन आसा आज काल आनी सदां काल तोच देव जावन आसा. तोच आरंभ, तोच अंत, तोच पयलो आनी निमाणो. ताचे बगार दुसरो कोणूच ना. जेजून आमकां सांगला ताचे सांगता आमी रावतना संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगता आसतलो म्हण सांगला. मातेवाचो वांजेल 28:20 म्हणटा, हरी एका घडी हरी एका वेळार जेजू आमचे सांगता आसा. जेजू आमचे सांगता आसा देखून आमी सगळीं हांगा हजर आसा जेजूच्या पांयांच्या मुळार. जेजून आमकां आपयल्ले करीस, आपूण हाडले करीस कोणाक ताचे सशीन येवंक जायना. त्या देखून देवान आमकां ताचे तें वडलां, आमकां ताचो शीस करून विंचून काडला आनी ताणें आमकां हांगासर हाडला. तशेंच त्या देखून आमकां देवाच्या मोगातान कोणीय पयस करूंक शकनात. जरी त्या देखून आमचे खातीर ताणें आमचे हिता पासून ताणें योजना केल्यात. त्या योजनान तो आमकां भरती करता. आमी ताच्या कुशेक काल्तिमान घालतना ताची खुशी आमी पाळोवंक जाय, ताचे कुशेक आमी काल्तिमान घालूंक जाय, ताका आयकूंक जाय, आयकल्ले उतार आमी पाळोवंक जाय, ते स्विकार करूंक जाय आनी ताचे सांगता रावूंक जाय ना. ताका आमी सांडून पयस सरचे. वय देव जेजून सांगले संपदले म्हणून, त्या देखून संपदले म्हणून आमी सांडून वयचे न्ही. आमी ते मुखार सून व्हरूंक आसा. जेजूचे उतार संपदले म्हणा उपरांत शिसांनी ते मुखार सून व्हेले. वय पाऊल जेजूच्या भुरग्यांक तो गोड्यार बसून येताना तो कश्ट दितालो, ताका ते जेजूचो ताळो आयकलो. तशेंच आमी गोड्यार बसून आमी सगळीं हांगा गोड्यार बसून आसली, आमकां खालते करून जेजून हांगासर हाडला. त्या देखून आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. जेरेमियाचो 27 आनंद म्हणटा, तुमचे खातीर योजिल्ल्यो हांवें योजना त्यो तुमच्या हिता पासत न्ही, कॅस्ती पासत. देव आमकां कॅस्ती पासत आमकां योजना करना. वय आमी ती कॅस्त भोगतांव केदाळा ताची योजनांत आमी भरती जायना तदाळा. त्या देखून देव आमकां सगळें बरेंच करता. कित्याक तो बरो देव जावन आसा. जेजू बरो जावन आसा, पवित्रात्मो बरो जावन आसा. त्या देखून आमी जेजूच्या हातान पडया. जेजूचो हात बळवंत जावन आसा. हांवें जेजूचो हात 1433 टायम्स ह्या बायबलांत, ह्या पवित्र बायबलांत जेजूचे बळवंत हाता विशयांत, देवाच्या बळवंत हाता विशयांत उल्लेख केला. ते हांवें एक शिकोण आयकतना बिलीग्रामाच्या अंतू हांवें आयकल्लें. 1433 टायम्स तो उखल्लेलो आसा आमकां आशिर्वाद दिवच्या खातीर. वय तो हात शिरापा खातीरय उखलून आसतलो आमी देवाच्या हातांत पडना जाल्यार. त्या देखून देव केदार आसा आमकां आमी बरें करतना आमकां आशिर्वाद, आमी देवाक सोडून आमी सांडून चलता जाल्यार आमकां शिराप राखून आसा. त्या शिरापाक आमी वेचे नाका. आमी देवाचो तो हात बळवंत हात आमी घट्ट धरूंक जाय. वय दिसून सांगला आमकां इजाया प्रवादी 41:10 म्हणटा, भिये नाका, हांव तुजे सवय आसा, खबर नाका, हांव तुजो देव, हांव तुका गटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या बळवंत हातांत हांव तुका सांबाळटा, हांव तुका आदार दिता, हांव तुका बक्षिता, ये म्हजे संगी ये, हांव तुका बक्षिता. खालतें जावया आमी जेजूच्या मुखार. वय
हर एक कडेन मातेवाच्या पुस्तकांत मार्काच्या पुस्तकांत इवन परण्या सोल्ल्यान ती आमकां एकच म्हणटा पातकी जिणी बदलून म्हजे सशीन पाटी येया म्हूण सांगता. वय आमी जाक्के वा बरी जेजूक पावड्योंक आशी जाय आनी आमची जिणी बदलून ताच्या घरांत ताका आमच्या घरांत म्हणल्यार ह्या कूड म्हणल्या मंदिरांत आमी स्विकार करूंक जाय. आमी समारी स्त्रिये बरी जिणी जियोवच्या खातीर हेरांकी आमी जियेल्ली जिणी आमकां मेळिल्लें बरेंपण आमी हेरांक सांगूं हेरांकी आमी उजवाडान हाडूंक जाय. मरी मागदलिना बरी पातकी जिणी सांडून अखेर पर्यंत जेजूचो पाटलाव केल्यार मात्र आमी जेजूक रूप एक दीस पळोवंक शकतल्या. सुंका गाठार बसून आसल्या लेवी बरी आमी जेजून आपयतना तक्षण उठ म्हणटना आमी उठा जाय आनी जेजूचो पाटलाव करूंक जाय आनी आमचे थंय भितर आसली सर काटी आमी वमती घालूंक जाय. ताची आमकां गरज ना. तुमकां गोत्ता खंयची काटी आमचे भितर आसात, आमच्या काळजांत आसात, मनांत आसात. आमी जाणा जेजू आमकां जाणा आमची मनां आमची काळजां तो पारखिता, तो आमचे परीक्षा करता. ती काटी पुरा आमी ओमती घाली जाय आनी जेजूचो पाटलाव करी जाय. कशें पेद्रो आनी जुवांव आनी जाकोब आनी आंद्रे बरी मासलेची झाडां सोडून आमी जेजूच्या झाडांत सांपडूंक जाय आनी थंय आमी सुरक्षीत जावन आसता. तशेंच पावला बरी जाय तसो मुकुट आमी जोडचे खातीर ह्या संवसाराच्या गोड्याताना आमी सकल्या देवाचे आमी खालती जायजे विधेय जायजे आनी आमची खालती जावन आमी जेजू सशीन धांवून येवंक जाय. वय मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आमची जिणी बदलल्या करीत आमकां कितेंच मेळना. त्या देखून आमी जेजू थंय धांवून येवया, जेजूच्या पांयांच्या तळा बसया आनी जेजू देव बदलाना आमी बदलून ह्या संवसार म्हणल्यार काळो खाता उजवाड म्हणल्यार सर्गाक आमी आमकांच आमी तयार करया. हांव एक ल्हान इंग्लीश 4 गिताचें हांव तुमकां एक कंतार म्हणटा. ताचेन पयलें ताचो अर्थ कितें म्हणून हांव सांगता. सर्गींच्या बापा, म्हाका तुजे सशी येवंक म्हाका उजवाड दी आनी तशेंच तुजे कुशेक म्हजे तुजी कुशी कितें आसा त्या कुशेक हांवें खालती मान घालन तुजे म्हाका कणके सोमिया आनी म्हजे ते आसले शेळमोड जाल्लें तें काळीज काडन म्हाका शेळमोड जाल्लें काळीज घेवन हांवें तुका सांडून पाटी वचनाशें तुजे थंय म्हाका दवर सोमिया म्हणून हांव एक ल्हानशें गीत म्हज्या जेजू खातीर म्हणूंक आशेता. Abba, Father, let me be yours and yours alone. May my will forever be evermore your own. Abba, Father, let me be yours and yours alone. May my will forever be evermore yours. Never let my heart grow cold. Never let me go. Abba, Father, let me be yours and yours alone. Abba, Father, let me be yours and yours alone. वेळबती जालो जेजू दिता उलो दैविकता सोताळो सर्गी सोमाळो वेळबती जालो जेजू दिता उलो दैविकता सोताळो सर्गी सोमाळो बदल बदल बदल
बदल जिणी तुझी बदल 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 जिणी तुझी बदल. होय मगाळ भाऊ बहिणीनो, बापा पुता पवित्रात्म्याच्या एक वडान आम्ही थीर रावया, भावार्थान थीर रावया आणि सुडसुडीत जावया आणि देवाक जिजूक साक्ष जावन सदांच आम्ही जियेया. बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन.